ಕಡಾಮೆ ಸಕ್ರಮಂತದ ಆರಾಧನಾ ತಯಾರಿಸೋಣ ಗವ್ಯಾಮೆ ಗೀತ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡು ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. Alleluia, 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 Hallelujah, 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 hallelujah.
Praise the Lord, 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 praise the Lord. मगळा जेजू परत एकटी तुझी स्तुती करूंक तुका आराधन करूंक तुका हरसूंक तुका वाकणूंक तुका अर्गां दिवंक तुझ्या पांयां धाडायलां सोम्या जेजू म्हजे कश्ट दूख बेजाराई हांव सांगात हाडून जेजू तुजे लागीं म्हाका समाधान मेळटा तुजे लागीं आसल्यार म्हाका धैर्य मेळटा जेजू तुवें म्हाका आज पर्यंत सांबाळ्ळाय कितल्या कश्टा मावंटीन हांव सांपडल्यार तुवें म्हाका सांडून घालूं नाय जेजू पिडे शिड्यांत हांव पडल्यार म्हाका थंय सांडून घालूं नाय म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या मोगाच्यांक आनी हांवें कितें मागलां तें सगळी तुवें म्हाका दराळ मापान तुवें दिलां सोम्या जेजू तुका उल्हासूंक ह्या घडये हांव म्हजें काळीज राखून आसा स्वादीक जेजू तुका हांव आराधन करता तुका हांव अर्गां म्हणटा सोम्या जेजू तुजी मोगाची दिश्ट म्हजेर आसा म्हजी दिश्ट तुजेर आसा सोम्या जेजू तुज्या मुखार म्हणसो उजवाड म्हजे थंय फांकय जेजू ह्या डिवायन वर्ड टीव्ही मुखांत यूट्यूब फेसबुका मुखांत आनी ह्या देव मंदिरांत जायते भक्तीक हजारो हजारो संवसाराच्या कोणच्या कोणच्या तावन तुजी स्तुती करीत आसात तुजी मोगाची दिश्ट तांचे सगळ्यांचेर आसा सगळ्या संवसारार तुका दिसनातलो जागो ना सोम्या जेजू तुवें पळयनातलो जागो ना कोणचो ना कोणच्याक दर्याच्या गुंडायत पर्यंत आकाशाच्या मोळबा पर्यंत सगळी तुजी दिश्ट आसा सोम्या जेजू कित्याक तुजून आमचो रचणार आमचो स्वामी आमच्या बसत कुर्सार मेल्लो जेजू मनशा कुळाचो देव सर भक्तिकांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो म्हज्या भक्तां खातीर हांव विजमितां करतलो म्हूण तुवें सांगलां सोम्या जेजू म्हजे लागीं येवच्या कोणाकच हांव इन्कार करीचो ना म्हूण तुवें सांगलां सोम्या जेजू तुजें दूख संतोशान बदलतलें म्हूण सांगलां सोम्या जेजू म्हजी निराशा म्हजी बेजाराई सगळ काणसोड सोम्या जेजू कितलेशण भाव भयणी हांगासर मुस्तणांनी आज मागोवंक सांगलां मुस्तणांनी फोन करून तांचे कश्ट दूख बेजाराय पिडा शिडा हांगासर बरोवन गेल्ली आसा सोम्या जेजू ती सर तुका भेटोवंक आमी आयल्या हांव अर्गां जेजू होगलाप जेजू वंदन जेजू स्तुती जेजू Praise the Lord. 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 सामुएलच्या पहिल्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत पहिली आनी दुसरी अशें सांगता सर्वेस्परा सारको पवित्र कोणूच ना सर्वेस्परा तुजे भायर कोणूच देव ना आमच्या देवा सारकें कडाप दुसरें ना आमच्या देवा सारकें कडाप दुसरें ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड कडाप आमी जाणाव मोगाच्या भाव भयणीनो कडाप आमचे ते पिठो करूंक जायना आमच्या हातांनी ताका डायनामायट्स घाल्यार मात कडाप फुटता तितलें घट तें जावन आसा कडपत आसलो भावार्थ आमकां आसोन जाल्यार कित्याक आमी भिये जाय म्हणना प्रेज द लॉर्ड आतां करा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया फाटल्या 2 मंगळारांनी गलपांत आमच्या एकल्या भावा खातीर मागलें कोरोना वरवीं ICU वार्डांत आसलो त्या कुटुंबाचे मागोवंक हांगा उपकार मागलो आमी मागल्ले आनी पोर म्हाका वॉट्सॅपार मेसेज येयल्या आनी फोन येयल्ले तो भाव संपूर्ण तरान बरो जावन डिस्चार्ज जावन घरा गेला प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 इजाया प्रवादी 60 अध्याय 22 वळ अशें आमी वाचता आनी तुजो देव
तुझी महिमा जातलो. या फुडा तुझो सूर्य अस्तमचो ना वा तुझो चंद्र ना जावचो ना. कित्याक सर्वेश्वर तुझो सस्नीक उजवाड जातलो. तुझो देव तुका सस्नीक उजवाड जातलो. तुझ्या रुदानाचे दीस सोमतले. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. तुझ्या रुदानाचे दीस सोमतले. कुंदापूर लागी एका पिरगजेंत वाचलो मोगाच्या भावा भयणीन. थंय एक दीस एक स्त्री थंय हर एका बुधवारा मागणे आसले. शेंचो आराधन मागणे आसले. एका पिरगेची एकली स्त्री तिच्या दादल्याक आपोवन हाडून आयल्या. साधारण ताका 38 वर्सां जातात. आनी ती म्हणाली फादर म्हणजे न्हवऱ्या बसत तुमी मागची. कित्याक म्हळ्यार तो स्मोकिंगाक एडिक्ट जाला फादर. चेन स्मोकर. दिसाक कितल्यो पॅकेटी सिगरेट ओडटा म्हणना. आनी तो कुशीन बसून आसलो. म्हणालो वय फादर हांव PUC जाल्लेंच हांव बॉम्बे गेल्लो. थंयसर बॉम्बे म्हाका सिगरेट ओडची बिडी ओडची संवय जाली. कोणे म्हाका इतले थंय संवय जाली की कोणे वण गल्ली बिडी सिगरेट समेत हांव कान ओडटलो. थंयशी ती संवय जाली. उपरांत हांव गल्फाक गेलो. गल्फांत ती संवय म्हाका सोडूंक जावना. आनी आतां इतली सडल्या की फादर म्हाका सोडूंक मोर आसा फादर. म्हज्यान सोडूंक जायना. इतलो एडिक्ट जाला की तो तांचो. एक सिगरेट वण जाल्यार उडले इल्ले वेळा आनीक सिगरेट काडून ओडचीच. कितल्यो पॅकेटी सिगरेट ओडटा म्हणना. आनी पतीन म्हणाली ताका आयल्या वार खोंकली सुरू जाल्या फादर. आनी पतीनीच्या दोळ्यांनी दुकां दिसली. हांवें त्या दादल्याक सांगलें पळय तुजे पतीन रडटा तुका आनीकी तुज्या बैले भुरग्यांच्या चड तुका सिगरेटीचो मोग गी. फादर ते सारकें फादर. तोय रडोंक लागलो. ते समा फादर तुमी सांगले समा. पूण म्हाका हांव मुस्तुमटी सोडूंक प्रयत्न करता फादर. एक दीस कश्टांनी एक दीस 2 दीस 3 दीस एक हप्त्यान सोडला फादर. मागीर जायना म्हज्यान. ताका ताजें नांव काडून सांगलें. ताजें नांव सांगना. नांव काडून सांगलें भियेनाका. ताज्या खात्यार हात धरून सांगलें तुज्या बळान तुका सोडूंक जायना. सोम्याच्या बळान तुका सोडूंक जाता. सोम्या तुजें दैवीक बळ म्हाका दी म्हणून माग. एक निचेव कर. आनी परवां प्राचीत काळ सुरू जाता. आनी हांगासर रेतेरी आसा. तिसऱ्या हप्त्यान हांगासर रेतेरी आसा. तूं रेतेरीक ये. आनी रेतेरीक आयले. आनी थंयसर जेजूच्या पांय तळांत मागलें तांणी. आनी तो निमाणे दिसा ताणें ती सिगरेट खाण इगजी मुखार ते बागेन खुर्सा ग्रोटो आसा. त्या खुर्साच्या पाश्यावाची जेजूची इमाज आसा. जेजू मरी थंयसर ती सिगरेट ताणें पॅकेट पिठो करून उडयली. ताजे उपरांत ताणें सोडली सिगरेट. आज 30 वर्सां जालीं मोगाच्या भावा भयणीनो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आज मुसार ओडूंक ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 30 वर्सां जालीं. तो म्हणटा सोम्याच्या बळान हांवें म्हजें स्मोकिंग सोडलें. आज कितें म्हणटा जेजू तुज्या रुदानाचे दीस संपले. तुवें रडचें नाका. तुजे मागणें हांवें आयकलां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मुस्तना आज ह्या आराधनाक डिवायन वर्ल्ड टीव्ही मुखार युट्यूब फेसबुकार कितली भाव भयणी आज मागणें करना आसात. मुस्ताणांनी तांच्या मागणें ते सांग बरोवन गेल्यांत. तुमचे कश्ट तुमचे दूख तुमचे बेजाराय काम ना आनी घरांत कोणी हुशार ना जावंक पुरो वा घरांत समाधान ना जावंक पुरो काम ना जावंक पुरो सैरीक ना जावंक पुरो बिझनेसान नश्ट जाला जावंक पुरो वा कामान प्रमोशनाक तूं आसा कामांचें प्रमोशन मेळोना सांबाळ मेळना जावंक पुरो खंत करनाका. जेजू लागीं माग. आज जेजू तुका सांगता
तुझे रुदानाचे दीस संपले तुझी सलवणी हांव जैतांत हांव बदलितलो म्हजी महिमा तूं पळयतलो तुजो देव तुजी महिमान जातलो तुजो देव तुजी महिमान जातलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. द लॉर्ड इज माय सॉंग एंड माय जॉय द लॉर्ड इज माय सॉंग स्वामी जावन आसा म्हजें गीत आनी म्हजें संतोष त्या स्वाम्याक आमी अर्घां दिवन गावया गीत उबी रावया हांव आनी म्हजें घराणें ताळयो पेटून हांव आनी म्हजें घराणें सांगात हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले देवा तुजी सेवा करतले चोरतणेचे आलतडी चोरतणेचे पलतडी चोरतणेचे आलतडी चोरतणेचे पलतडी कैसराव असल्यारी कैसराव खेल्यारी कैसराव असल्यारी कैसराव खेल्यारी देवा तुका सदा कालते सतेले देवा तुका सदा कालते सतेले हांव आनी म्हजें घराणें सांगात हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले देवा तुजी सेवा करतले सर्वेस पोरा तुका सांडिना सर्वेस पोरा तुका सांडिना अन्या देवान मांदिना अन्या देवान मांदिना कित्याक म्हळ्यार तुवें आमकां सोडयलां कित्याक म्हळ्यार तुवें आमकां सोडयलां गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयला गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयला हांव आनी म्हजें घराणें हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले देवा तुजी सेवा करतले देवाय तुवें आमकां बक्षिला देवा तुवें आमकां बक्षिला दया दाखोवन आमकां सांबाळ्ळा दया दाखोवन आमकां सांबाळ्ळा बसयलेल्या गांवाक आमकां पावयला बसयलेल्या गांवाक आमकां पावयला दुस्मानांतावन तुवें आमकां निवारला दुस्मानांतावन तुवें आमकां निवारला हांव आनी म्हजें घराणें हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले देवा तुजी सेवा करतले सर्वेस पोरा तुका नावाडटा सर्वेस पोरा तुका नावाडटा उपकार तुजो बावुरता उपकार तुजो बावुरता तुज्यो आज्ञा आमी मांडून घेतल्या तुज्यो आज्ञा आमी मांडून घेतल्या तुजे उपादेश सदां पाळतेल्या
तुझे उपादेश सदा पाळतेल्या आणि मोचे घराणे आणि मोचे घराणे देवा तुझी सेवा करतेले देवा तुझी सेवा करतेले चोरतनईचे आलतडी चोरतनईचे पलतडी चोरतनईचे आलतडी चोरतनईचे पलतडी कैसराव असल्यारी कैसराव केल्यारी कैसराव असल्यारी कैसराव केल्यारी देवा तुका सदा कालते जातेले देवा तुका सदा कालते जातेले देवा तुका सदा कलते जातेले देवा तुका सदा कलते जातेले Hallelujah, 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 बशा मगळ भाव भयणीनो परने सल्ल्यांत आमचो देव सांगता इस्रायल लोकांक हांव तुमचो देव आनी तुमी म्हजी परजा हांव तुमचो देव आनी तुमी म्हजी परजा हांव आनी म्हजो देव हांव आनी म्हजो देव ह्या उण्यांत आसा म्हज्या बसर कुर्सार बलिदान भेटयल्लो स्वामी जेजू म्हज्या बसर रगत वारयल्लो जेजू आज ह्या उण्यांत हांगासर आमकां पळोवन आसा राखोन आसा म्हज्या पर्येक हांव हात उबारन राखोन आसा म्हणटा स्वामी जेजू ताज्या गळ्यावरवी आमी गुण जातले त्या स्वामी आज आमकां राखोन आसा म्हाज्या भावा भयणीनो आज सकाळीं एक अक्रिस्तांव भाऊ म्हजे लागी आयलो पयस सावन 30 आनी 2 वर्सांचो आनी तो म्हणालो म्हज्या पासून मागा फातर कित्याक म्हाका मस्त सैरीक येतात एकी सैरीक जायना खाले म्हणून कळना मस्त सैरीक येतात एक बरी सैरीक आमच्या पासून मागा फादर म्हणालो ताका सांगलें ಏನು ಹೆದರ್ದು ಬೇಡ ಏನಕ್ಕ ಸ್ವಾಮ್ಯಾತೆ ಇಂದು ವಿಶ್ವಾಸದವ್ರನ್ನ ಆಯ್ಲಾಯಿ ಭರವಸೆದವ್ರನ್ನ ಆಯ್ಲಾಯಿ ದೇವರಲ್ಲಿ ವಿಶ್ವಾಸವಿಟ್ಟು ನೀವು ಬಂದಿದ್ದೀರಿ ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ನೀವು ನಿರಾಶೆ ಆಗುವುದಿಲ್ಲ ಕೆಲವೇ ತಿಂಗಳಲ್ಲಿ ಕೆಲವೇ 3-4 ತಿಂಗಳಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಮದುವೆ ಆಗುತ್ತದೆ तोंड एगचुटी उजवाडान फांकलें विश्वास दवर म्हूण आनी खंडीत आमचो स्वामी जेजूचेर विश्वास दवरून सांगल्या उतरां खंडीत जावन वेगळे 3-4 म्हयन्यांनी ताका बरी सैरीक खंडीत लाभतेली म्हणल्यार बरवशान ताका हांवें सांगलें आनी बरवशान संतोशान तो गेलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पवित्र किर्तन 100 आनी 40 आनी 4 पयली आनी दुसरी वळ सदैव जाऊन सर्वेश्वर मुझे कडाप सदैव जाऊन सर्वेश्वर मुझे कडाप तो मुझे हात झुजाक तयार करता मुझी बोटां लाडाक ऐती करता तो मुजो मोग तो मुझे कोटे मुजो बुरुज मुझे तारक मुझी डाल ताका हांव शरण येता तो मुजो मोग तो मुझे कोटे स्वामी देव जावन आसा मुजो मोग तो मुझे सर्वस्व एक आवय तरी एका भुरग्या संडीत हांव तुका संडीसोना देव मुझे मागणे आयकता बरवशान केल्ले मागणे केदींच निर्फळ जायना म्हाज्या भावा भयणीनो म्हज्या जिवितान म्हाज्या भावा भयणीनो सकाळी मागले संजेर म्हाका मेळ्ळां त्या दिगान धैर्यान हांवें विथ कन्विक्शन हांवें सांगलें खंय तर हांव गेल्यार देवाचें उतर प्रगट करून गेल्यार खंय फेस्ताक म्हाका आपयल्यार वस्तू संदेश हांवें दिवचो जिवंत देवाक पळयल्ल्या बरी
ताणें केल्ली आज्या असर्या म्हज्या जिवितांत ह्या येजकपण देवितांत 40 वर्सां जालीं ताणें केल्लीं विस्मितां मोगाच्या भावा भयणीनो फादर विन्सेंट न्ही फादर विन्सेंट जेजू सांगत आसल्यार जेजू आमच्या मुखांत मुखांत असर्यां करता आमच्या आशिर्वादाक तो बळ दिता आमच्या उतरांक तो सकत दिता आमची उतरां लजेक पडोवंक तो सोडिना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया धैर्यान हांवें सांगचें मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक देवान केल्ली असर्यां हांवें पळयल्यांत देवान केल्ली असर्यां हांवें पळयल्यांत देवा लागीं सकाळीं मागिल्लें सांजेर म्हाका दिलां फादर विन्सेंट डिसोजा कुळूचे विगार हाका साक्ष तुमकां कितले कितले दाखले हांव दितां कितलेशे दाखले हांव दितां मोगाच्या भावा भयणीनो स्वामी जावन आसा म्हजें बळ म्हज्या थंय बोर्डान गेलां द लॉर्ड इज माय सॉंग एंड माय विक्टरी स्वामी जावन आसा म्हजें गीत आनी म्हजें जैत स्वामी जावन आसा म्हजें गीत आनी म्हजें जैत जीजस यू आर माय लॉर्ड जीजस यू आर माय स्वीट हार्ट I love you, Jesus. You are my Lord. My everything is for you. हांवें हातूबान मागलें मागणें आज पर्यंत सोम्यान तिरस्कार केल्लें ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ल्हान आसतना भुरगो आसतना म्हजी माय म्हाका गुड्याक आपूण वयतली सोप काडूंक आमकां गाजे आसले सगुळी आसली आनी सोप बांदून कट बांदून सुमार 2 मैलांचे चड चलोवन घरा येवंक आसलें म्हज्या फाटल्यान म्हजे भाव आनी पुरो आसले आनी त्या वर्सा 10वी क्लास एग्जाम 10वे स्टँडर्डची एग्जाम तेन्ना उदयाणी पेपरार येतली नंबरां पुरो रिजल्ट उदयाणी पेपरार नंबर येतली सगळ्यांची रेजिस्टर नंबर कोण पास पयलीं कोण म्हणून आनी म्हाका लेक्का भारी मॅथ्स भारी कश्ट येतलें गव्हर्मेंट स्कुलान हांव शिकतलो मॅथ्स काल म्हणून म्हाका समजनासलें ಒಟ್ಟಿಗೆ हांवें बरयलां हांवें मागचें आसलें आनी गुड्यारी पांय दिमी घालून हांव हात वयर करून जेजू लागीं मागतलो रुका म्हळ्यार मागतलो हांव 10वे क्लासींत आसतना म्हजी माय एक दीस स्वता वो खंय गेलो म्हजो पूत विन्सी खंय गेलो म्हजी माय स्वता हांव तेका रुका म्हळ्यार हात वयर करून मागता जेजू म्हाका पयस कर पास कर देवा म्हाका पास कर देवा म्हणून गुड्यार दिमी घाल मागतलो मोगाच्या बाबीन तोच देव म्हज्या येजकपणाच्या आखेर पर्यंत आज पर्यंत म्हाका राखता आनी सांबाळटा म्हजें सांगत आसा त्या देखून हांवें तुमकां धैर्यान सांगची प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 म्हजो देव म्हजें सांगत आसा कित्याक हांव भियेना कित्याक भियेना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताजे लागीं विश्वास जालो कोणूच निराश जायना आमची एक भयण हांगासर आसा जेसिंता कुयेल्लो ती देवान कितें तिका अजाप केलां तिच्या मागण्याक कसो फळ मेळ्ळो मागिल्लें घडये भितर एका वरा भितर कशें तिका देवान दिलें हांगा साक्ष सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो कोणाक तुमकां साक्ष सांगू मन आसा परवां मंगळारा हर एका मंगळार तुमकां अवकाश आसा मागण्याच्या पयलें जस्ट म्हाका सांगल्यार पुरो तुमी फादर म्हाका एक साक्ष सांगूंक आसा कितें देवान आमकां केलां तें आमी सांग जाय कितें जेजून म्हाका केलां तें हांवें सांग जाय आनेकल्याचो भावार्थ घट जाता अनेकल्या की देवा लागीं या म्हणून जाता कश्ट येताना अनवर येताना पिडा शिडा येताना समस्या येताना निराश जाताना कंगाल जाताना सोम्या लागीं या म्हणून जाता त्या देखून आमकां मेळ्ळें सांगचें मोगाच्या भावा भयणीनो साक्ष दिजे जेजूक साक्ष दिजे जेजूक अर्गां दिजे परगट अर्गां दिल्यार अनेकल्याचो भावार्थ घट जाता आमची भयण आतां मुखार येवन साक्ष दिता आयकया Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कीर्तन 111 वाक्य 1 सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक हांव अर्गां दिता जमलेल्या भक्तांचे सभेन ताका वंदिता हांव जेसिंता कुळूर फिरगजेच्या पॉम्पे पयल्या वाड्यांत वस्ती करून आसा फाटल्या 2 दिसां पयले आमच्या एका पाड्याक हांवें सोरोंग म्हणून गाद्याच्या मेरेर बांदिल्लें थंयसर एक प्लास्टीक कवर आसलें त्या फाटक्यान केल्लें
ते आम्ही पळयला पूण काडूंक म्हणून वेताना त्या पाटक्यान ते गिळण जाल्ले पूण सुमार 1-1.5 घंटा उपरांत हांव पळयतना त्या पाटको तो वळवळून धरणीक आपडल्लो पूण सभारांनी आमकां ताका वखद सांगलें तुमी ताका जाणाऱ्यांनी पुरो वखद सांगलें आमी ताका दिल्यार आमकां ताचे थंय मुवमेंट कांय कळना सभार वखद आमी केल्या उपरांत लास्ट हांवें देवाचेर भरवोसो दवरलो आनी देवा कडेन हांवें मागोंक सुरू केलें सांतोंतोनी कडेन हांवें मागलें प्रत्येक जावन ते हे वर्त्या सांतोंतोनी म्हणलें हें मागणें हांवें मागोंक सुरू केलें उक्त्यान मागलें हांवें तितलें म्हणटना 2-3 फावटी हांवें म्हळें म्हणटा आसतना पाटक्यान इल्लेशें मुवमेंट दिलें मुवमेंट दितना म्हाका इल्लोसो म्हजो बावाट म्हजो भरवोसो चडलो परतेक हांवें तें मागणें रिपीट केलें रिपीट करता करतना पाटको सडन करून उठून उबे रावलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. ताच्या उपरांत तो पाटको खाली प्लास्टीक केल्लें आनी अशें जाल्लें की म्हणून म्हाका बकलें पूण दुसऱ्या दिसा संगीर आमकां कळोन आयलें की त्या प्लास्टिका भितर युरिया आशिल्लें त्या पाटक्यान तें केल्लें हें आमकां देवान त्या कारणा समेत ह्या सांतोंतोनी मुखार हांवें मागलो उपकार म्हाका दाखोवन दिलो ह्या सर उपकारा खातीर हांव देवाक अर्घ दिता आसतना फाटल्या दिसांनी म्हाका सबार उपकार म्हाका मेळ्ळ्या सांतोंतोनी मुखार हांवें मागले ह्या सर उपकारा खातीर देवाक हांव अर्घ दिता अर्घ आनी हगलो तुका सुमयान जिजो Argan tuka sumiyan Jesu. तुका सुमयान जिजो Argan tuka sumiyan प्रेज Jesu. द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देवा लागीं मागले देव आमकां दिता ह्या आमच्या भयणीक पळय मोगाच्या भावभयणीनं कशें तांचे घरचे मोगाचो एक पाडको कसो बरो जालो म्हूण तिणें साक सांगली हांवें तुमकां सांगलें हांव गुड्यार हात वयर करून ती गेलो वयर हात वयर कर मागतलो आनी 10व्या क्लासचें रिजल्ट आयलें आनी हांव 2nd क्लास पास जालो मॅथ्सान ती म्हाका बरे मार्क्स मेळ्ळे आनी हांव ह्या जग जावंक गेलो आनी आज तुमच्या मुखार हांव हजर आसा उबी रावया मोगाच्या भाव भयणीन लुकाच्या सुवार्तेंत हांव 8वा अध्याय 20 आनी 1 वळ जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें जी कोण देवाचें उतर आयकून त्या परी करतात तींच म्हजी आवय आनी म्हजे भाऊ बशा मोगाच्या भाव भयणीन कोण देवाचे उतर आयकून त्या परी करतात तींच म्हजी भाऊ आनी म्हजी भयणी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड ह्या संवसारांत आमी विविध संबंधांत आमी जियेता विविध संबंधांत आमी जियेता पती आनी पतीन लग्न संबंधांत ती जियेवन आसात त्याच परी आवय बापूय भुरगीं कुटुंब संबंधांत ती जियेवन आसात त्याच परी शिक्षक आनी विद्यार्थी भुरगीं शिक्षणाच्या संबंधांत आसात दोग जाण मोगाचे इश्ट मोगाच्या विश्वासपणाच्या संबंधांत ते आसात धनी आनी वावराडी व्यवहार असो संबंध बिझनेस असो संबंध त्याच परी जेजू सांगता आमकां आसा जंय देव आनी हांव तुमचो देव आनी तुमी म्हजी परजा जातलो म्हणलो देव आमकां सांगता जेजू सांगता तूं आनी हांव म्हजो देव आनी हांव सांगता आमी आसल्यार आमी दैवीक संबंधांत जियेता दैवीक संबंध तो आमकां निरंतरी वळटा आमचो देव आनी हांव देवाचें उतर आमी फाळया देवाचें उतरा प्रकार आमी जियेवया देवाचें उतर म्हाका आनी तुमकां मोगाचें जावन दी मोगाच्या भाव भयणीनो जर तर देवा लागीं आमचो संबंध सारको आसा गूण आसा भद्र आसा कित्याक बिये जाय म्हणना सकट आमचे हेर संबंध आपापींच सारको जातात जर तर देवाक आमी प्रथम स्थान दिता देव सुमया भद्र कडप देवा लागीं म्हजो दैवीक संबंध निरंतर आसा जाल्यार उरलो सकट म्हजे वेव्हार
सर म्हजो संबंध आपाबिन्स वो अपुरबायन सोलोन वता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पवित्र कीर्तन 30:7 5 वळ सांगता, तुझे जीवित सर्वेस्वरा देवाक समर्पण दी, तो तुझी जतन घेतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तुझे जीवित, तुझे कुटुंब, तुझे सर्वस्व, तुझे कष्ट दुःख बेजाराई पिडा शिडा सकट सर्वेस्वरा देवाक समर्पण दी. ताजेर विश्वास दवर, तोच सगळ्यां चलोन वरतलो. खंत काडी नाका, कंगाल जाय नाका, निराशी जाय नाका. हेच्या मिसाच्या सुवार्थेन पळयता हांव, शिसांनी थोडेच उणे काण गेल्ले. त्याच तांकां सगळो दीस जेजू सांगता रावंक आसले. सबार जण जेजूक हजारो जण जेजू लागीं येतले. जेजू तांकां शिकयतलो, तांकां गुण करतलो. आनी जेजू असले अजापां असर्यां शिस पळयतले. आनी जेजून 5,000 लोकांक थोड्या उंड्यान मसलेन तांची थान बूक थांबयल्ली जेजून पळयल्लें. आनी एपटी 4,000 लोकांची बूक थांबयल्लें शिशांनी पळयलें. जाल्यार तांचो जेजू ते विश्वास आनीक थीर जावं नातलो. त्या दीस शिशां लागीं उंडे नातले आनी ते तर करतले. आमच्या लागीं उंडे नात, कितें करचें म्हणून ते तर करीतात. जेजू तांचे सांगता आसा, 5 उंड्यान 2 मसलेनी हजारो लोकां पोसलो स्वामी तांचे सांगता आसल्यार पळया तांचो भावार्थ आनी थीर जावना. ते दुबावतात, ते भियेतात, ते कंगाल जातात, निराशी जातात. कित्याक आमी निराशी जायची? ह्या डिवायन वाटी मुखार आसल्या म्हज्या भावा भयणीनो, भक्तिकानो, वा तुमी पिड्या वरवीं खटल्यार न्हिदोन आसूंक पुरो, वा व्हीलचॅरार आसूंक पुरो, वा ह्या देव मंदिरांत आमी आयल्यांत, निराशी जावची गरज ना. आमचो स्वामी आमचे सांगता आसा, ताजे लागीं संबंध निरंतर म्हजो आसल्यार कित्याक भियेत जाय म्हणना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आमचे जिवीत सर्वेस्वर आमी समर्पण दी जाय. कित्याक जेजू म्हजे सांगता आसल्यार म्हाका संपूर्ण जेवण आसा, संपूर्ण जिवीत म्हाका आसा. म्हजें जिवीत संपूर्ण कायान भरलां. कित्याक भियोवची गरज ना. हर एका मनशाक 4 नमण्याचें जिवीत आसा खंय. स्पिरिच्युअल लायफ, आत्मीक जिवन. जेजू लागीं हांव मागतां, जेजू गार्गन दिता, होगळप दिता, देवाचें उतर वाचता, कुमसार जाता तवळ तवळ, घरांत आमोरी आसा, तेर्स आसा. म्हजें आत्मीक जिवीत बरें आसा, म्हजें आत्मीक जिवन बरें आसा. तें गरज म्हज्या जिविताक. दुसरें जावं आसा, जर तर म्हजें आत्मीक जिवन सारकें आसा, देवा लागीं संबंध आसा. दुसरें जावं आसा म्हजें मानसीक जिवन. कित्याक कांय ल्हान कश्ट जाल्यार हांव भियेना. कित्याक म्हजो देव म्हज्या सांगता आसा. इमोशनल लायफ तेंय म्हजें सारकें आसता. कित्याक देवा लागीं म्हजो संबंध सारको आसल्यार, म्हजें आध्यात्मीक जिवन सारकें आसल्यार, देवा लागीं निरंतर संबंध आसल्यार, देवा लागीं म्हाका भरवोस आसल्यार, विश्वास आसल्यार, त्या विश्वासान हांव जियेतना मानसीक तरान हांवें कित्याकच कंगाल जायचें म्हणना. इमोशनल लायफ ऑल्सो वील बी ऑल रायट. म्हजें इमोशनल लायफ, म्हजें मानसीक जिवानी सारकें जाता. तितलें मात न्हय, सोशल लायफ, सामाजीक जिवन. म्हजें सामाजीक जिवानी खंडीत जावन दादोस भरीत, संतोश भरीत समाजेंत हांव सगळ्यां लागीं बरसोन आसा. कित्याक म्हजो आत्मीक आनंद आसा म्हजे लागीं. म्हजो स्वामी म्हजे लागीं आसा. समाजेन म्हाका स्विकार केला. म्हज्या समाजाच्या गरजांक हांव पावता. म्हज्या समाजेंत सगळे म्हाका आदार दितात. म्हजें सामाजीक जिवानी बऱ्यान जाता. त्याच परी म्हजें चवथें शारिरीक जिवन, द फिजिकल लायफ. जर तर म्हजें आत्मीक जिवन सांगता बरें आसा, देवा लागीं संबंध म्हाका बरो आसा, म्हजें शारिरीक जिवन बऱ्या भलायकेन आसता. जर तर कितें हांव पिडेन पडलो, या कश्ट येयले, कितें चडूण जालें, फाल्यां सर्जरी आसा म्हण सांगल्यार हांव भियेना. कित्याक म्हजो देव म्हज्या सांगता आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमचे दोळे दंप्या मोगाच्या भावा भयणीनो, त्या स्वाम्या आमच्या जिवितांत आपया.
स्वाम्याक आमच्या जिवितांत आपया बा येसु देवा बा येसु देवा ಬಾ ಯೇಸು ದೇವ, ನೀ ನನ್ನ ಬರಲು ನನ್ನ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಬರಲು ನನಗೆಲ್ಲ ಸಂತೋಷವೇ, ನನಗೆಲ್ಲ ಸಂತೋಷ ಆನಂದವೇ. ಬಾ ಯೇಸು ದೇವ, ದೇವಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ. ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ आनंदवे. जेजू तू मुझे जीवित आयल्यार सगळे म्हणजे जीवित संतोष भरीत उल्हास भरीत ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ಸ್ವಾಮಿಯ ತುಯೇ ಮೊಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬರಿ, ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ತುಯೇ ಬೊಕ್ಸಿಲ್ಲ ಬರಿ. ಮಕಾಯಿ ಸ್ವಾಮಿಯ ಜೇಜು ಮಕಾಯಿ ಮೊಕ್ಕರು ಮಕಾಯಿ ಬೊಕ್ಸೋಂಕು तुझ्या मोगांत म्हाका बरोवंक ये स्वामिया जेजू ये मुझ्या आत्म्यांती मुझ्या जिवितांती बा येसु देवा बा ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ. ಚಿಂತೆ ಭಯ ಭೀತಿಯ ಬಾಳ ಕಹಿ ನೆನಪೆಲ್ಲ ಹೃದಯ ಭಾರವ ನೀಗಲು ಬೇಗನೆ ಬಾ. मुझ्या काळजाची जडाई मुझी बेजाराई मुझी पिडा शिडा गुण करूंक ये स्वामिया जेजू मुझ्या जिवितांत ये म्हणून मागया. दोळे दंप्या दुनिया तरद्यार दवरया. बा येसु देवा बा ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ. ದೇವಾನಿ ಭರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ. ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ. ದೇವಾನಿ ಭರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ. ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. जेजू कापय आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या कामांत आमच्या बेजारांत आमच्या कश्टांत दुखांत समस्यांत सोम्या कापया. सकटाटाळ पयस करा. दोळे दंपा दुनिया धरत्यार दवरया. म्हज्या भावा भयणी कितले महिला पयस आसल्या रे, महिला तूं पयस आसल्या रे. जेजूची मोगाळ दिश्ट या घडये तुजे वयर आसा. जेजूची बिरमत पावता. जेजू तुका पळयत आसा. जेजू तुका आपडीत आसा. जेजू तुका आपडीत आसा. खटल्यार आसूंक पुरो तूं, व्हीलचॅरार आसूंक पुरो, महिला पयस आसूंक पुरो. जेजू तुका सांगता म्हज्या भावा भयणी निराशी जायनाका, कंगाल जायनाका. ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಲು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಲು ಬಾ. ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ. ದೇವಾ जेजू कापया आपया आपया जेजू ಆನಂದವೇ. आपया ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. समर्पिया जेजू तुझ्या कुटुंब या कुटुंबातल्या सगळ्यांक परगत असलेल्या सगळ्यांक काम ना बेजाराय तुझे कष्ट दुःख बेजाराय समस्ये जेजूक समर्पिया. ताची महिमा तू पळयतलय, म्हजी महिमा तू देखतलय म्हणटा स्वामी जेजू. ಚಿಂತೆ ಭಯ ಭೀತಿಯ ಬಾಳ ಕಹಿ ನೆನಪೆಲ್ಲ ಹೃದಯ ಭಾರವ ನೀಗಲು ಬೇಗನೆ ಬಾ. ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಅಂಜಿಕೆ ನಾಚಿಕೆಯ ಸಂಶಯ ಗುಣವಾಣಿಗಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ವರದಿಂದ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಲು ಬಾ.
예수 가부터 묻었다. 예수 가부터서 예수 대원님께 묻다 있다. Jesus is touching you. Jesus is touching you. Right now. Jesus is touching you. Jesus is healing you. Jesus is touching you. 예수 가부터 묻었다. दैविक स्पर्श 예수 가부터서 묻었다. touch Jesus. 예수의 ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ಮಗ ಉಲ್ಲೋಕರ ಜಮಿಯಾನ್ ಜೇಸು ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸಗಣ ಉಬಿರವ್ಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಉಬಿರವ್ಯಾ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ touch Lord touch Lord Jesus the power of the word of God that came up cleanse you touch you heals you delivers you born is all the sickness the power of the word of God that came out cleanse and heals you delivers you from sickness Lord Jesus the thyroid good heal the thyroid Lord Jesus amali raktan nanai somi angel amali raktan nanai somi angel the thyroid let the thyroid be healed Lord Jesus let all the sickness be healed heal Lord Jesus heal the Lord Jesus all the kalfan serum the body heal touch and heal heal the Lord Jesus touch and heal they be second the power of the word of God that came out of the cleanse and heals you delivers you bonds of all the sickness Jesus ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನಿ ಯೇಸುವೆ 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 touch Lord hallelujah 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 જેજો પવિત્ર આત્મા વળોનો છે સવાર જણા જેજો ના પુડલાને ગુણ કેલો મહિલા પૈસા છેલ્લા જેજો ના આપણને ગુણ કેલો सवार जण कोरोना म्हणल्या त्या पिढेच्या बियान कंगाल जाल्ले नित्राणी जाल्ले आज जेजू तांकां आपुडला जेजू सांगता कित्याक तूं भियेलाई कित्याक तूं भियेलाई 5 उंड्यांनी 1000 लोकांक बसला 5 उंड्यांनी मसले 500 लोकांक बसला थोड्या उंड्यान थोड्या मसले 4000 लोकांक बसला कोडकारान नितळ केलो देव हांवच कुड्यांक दिस दिल्लो हांवच आज हांव तुजे सांगत आसा बाबा त्या दिश्टीन पळय या उंड्यान 1000 आसा भिये नाका तुजे बिरान कान चडल्या म्हणटा जेजू मस्तान जेजून बरें केलां मारेकार पिड्या जेजून गुण केल्या भुरग्यांतल्यान भुरग्यांचे देणे जेजून फावो केलां भुरग्यांचे देणे फावो केलां सैरीकनांतल्यान बरी जिणे संगतीन देवान फावो केल्या गुण जायना म्हणली पिडा आज गुण केल्या टच लॉर्ड जीसस touch Lord Jesus hallelujah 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 निमिगल्या जेजूचे आशीर्वाद घेऊया Itiavoda Sacramenta Sustanama Koruya Purvinatya Rupa Botna Nayoriti Adarya Salvon Vicha
च्या मावटाचे भोवती तशी बापा तशीच पुता उल्हासानी स्तुतीस मोठवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी गावता. प्रार्थना हे देवा विचित सक्रामेंत काल तुझ्या कष्टांचो उडास तूं आमकां सोडलाय. तुझ्या सडवणीचो फळ सदांच आमचे दे आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करून आमकां दयेन फावो कर. जो जे त्या राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. जिसुराया मोगल इष्ट सर्पण करता नमस्कार. जिसुराया दुलोप इष्ट करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गा तुका मोगल चिसू नमन तुका मोगल चिसू. Uwielbiam miejsce balidanej są. Miejsce prawieszki tam gawiam. Amka
पहिल्या वर्साच्या बर्थडेक देवाक अर्घान दिता जिसेल फाउस्टिना डिसोजा खोशेस वाडो ताका बरें जल्मा दीस हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची जरा आशिर्वाद मागता त्याच परी तिसरो बर्थडे त्या दिसा आज अर्घान दिता नेवान क्रिस्टन कुयेल्लो बोंदेल सौदी अरेबिया ताका हॅपी बर्थडे बागी जल्मा दीस म्हणटा देवाचे आशिर्वादाचेर हांव मागता त्याच परी देवाक अर्घान दिता अनिता मरिया डिसोजा नित्या दरवाडो कामांत प्रमोशन मेळ्ळ्या खातीर अर्घान दिता बर्ना फर्नांडीस वास्को गोवा विलियम सुकेरा सुरतकल जॉन बॉस्को बचपे पावल डिसोजा पंपय पयलो वाडो देवाची दराळ आशिर्वादाचेर मागया घरच्या आल्मा बसून मीस दिता क्लेत डिसोजा संतांतून दुसरो वाडो आनी फेलिक्स मेंडोन्सा सेंट सेबॅस्टियन वाडो तांच्या घरच्या आल्मा बसून मागया त्याच परी आज पहिल्या वर्साचो उडासमी करता हांव देवादीन सिप्रियन लिमा सेंट सेबॅस्टियन वाडो पियूस मेंडोन्सा देवादीन सेंट सेबॅस्टियन वाडो देवादीन क्लेमेंटीन लुईस मैसूर तांच्या आत्म्या बसून मागया त्याच परी देवादीन सिल्वेस्टर सिक्वेरा आनी लिली सिक्वेरा सुरतकल कालिशात आनी अपोलिन डिसोजा पंपय दुसरो वाडो देवादीन बेनी डिसोजा सान जुजे वाडो देवादीन आल्बर्ट इजाबेला रुजारियो थॉमस रुजारियो नित्या वाडो देव तांच्या आत्म्या शांती दिन ह्या मिसाळा मागया आमच्या गरजा बसत ह्या मिसाळा आमी मागया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोग आनी पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. सोम्या थंय आमचो विश्वास आमचो भावार्थ दृढ करया थीर करया खेदींगच आमी निराश जावचे नाका चंचल जावचे नाका आयच्या सुवार्थान पळयता हांव जेजूचे शीस इतली जेजून केल्ली आसर हांव पळोवन त्या दीस तांचे लागीं उणें नांत देखून ते भियेले चंचल जाले कितें करचें आज चिंतपा तांकां चिंताप तांकां मोतीक आयले कितें करचें आज उणें नांत कितें करचें सबार प्रेमी अशेंच लालान संतींक आमी चंचल जाता आमी कंतीश जाता निराश जाता जेजू सांगता भियेनाका हांव तुमचे सांगत आसा तुज्या जिवितांत हांवें विस्मितां केल्यांत आनीकय हांव विस्मितां करतलो म्हजेर विश्वास दवरा म्हणटा सोम्याचेर विश्वास दवरया आनी ह्या पवित्र पिताच्या बलिदानांत फावते प्रेमांटो घेवंक आमकां समी तयार करया. हांव फातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो भयणी हांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरीस्परा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार दे आमची काकूळट कर आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविता पाव. आमेन. सर्वेश्वरा ससनाच्या देवा तुवें पादुवाच्या बगेवंत आंतोनीक खऱ्या बोट हुशार प्रसंगदारांनी गरजे आकांचो आसल्यान सो थीर आसरो कर दिलोय
ताचो पाटलाव कर, जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. पृथ्वीचेर मनशाचे खोटेपण सोडून येतले आनी ताच्या काळजांत खोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच गळ्यान येतले म्हूण सर्वेस्परान पळयले. आपणे मनशाक रचलो म्हूण सर्वेस्पर सुरसरलो आनी आपल्या काळजान तो कळवळ्ळो. सर्वेस्परान म्हळें, हांवें रचिल्ल्या मनशाक हांव पृथ्वे वयलो नाश करतलो. ताचे सवे जनवरांक, जीवदाळी आनी अंतराळ्याच्या सुकण्यांकी नाश करतलो. तांकां रचली म्हूण म्हाका सुरसुरे भोगतात. पूण नोये एकलो मात सर्वेस्पराक मानवालो. सर्वेस्परान नोयेक म्हळें, तुज्या सगळ्या कुटुंबांक घेवन तारवा भितर वच, कित्याक हे संततीक तूं एकलो मात म्हज्या दोळ्या मुखार प्रामाणीक. शुद्ध मनजातीच्यो दादल्या बायलांच्यो सात जोडयो तुजे संगी घे आनी अशुद्ध मनजातीच्यो दादल्या बायलेचे एक जोडी. अंतराळ्याच्या सुकण्यांच्योय दादल्या बायलांच्यो 7 जोडयो वर. हे परी सगळे पृथ्वीर तूं तांची संतत वांसयतलोय. कित्याक आनी 7 दिसांनी हांव 40 दीस आनी 40 राती पृथ्वीचेर पावस धाडटलो. हांवें रचिल्ले सर प्राणी हांव पृथ्वे वयले नाश करतलो. सर्वेस्परान फरमायल्ले ते सगळे नोयेन केले. 7 दीस सोमतस पृथ्वेचेर आवराचे उदक आयले. देवाचे उतर हे श्लोक. सर्वेस्पर आपले परजेक शांतीचो आशिर्वाद दिता. सर्वेस्पर आपले परजेक शांतीचो आशिर्वाद दिता. देवाच्या भुरग्यानो सर्वेस्पराक नावाडा. महिमा आनी पदवी ताची एकल्याचीच म्हूण हरसिया. ताच्या नांवाक फवती महिमा दिया. ताचे पवित्र सदरे मुखार प्रणिपात करा. श्लोक. सर्वेस्पर आपले परजेक शांतीचो आशिर्वाद दिता. सर्वेस्पराचो ताळो उदका वयल्यान घासता. उदका राशीचेर सर्वेस्पर उबो जाला. सर्वेस्पराचो ताळो निजायकी गणगणीत वय गंभीरायेन घासता ताचो ताळो. श्लोक. सर्वेस्पर आपले परजेक शांतीचो आशिर्वाद दिता. महिमेचो देव गुणगणटा. ताच्या मंदिरान सगळ्यांचो हो एकच नाद घासता महिमा. सर्वेस्परान दर्या सागरा वयर आपले सिंहासन मांडले. ससनांक राजा कसो सर्वेस्पर सिंहासनार बसलो. श्लोक. सर्वेस्पर आपले परजेक शांतीचो आशिर्वाद दिता. उभी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पळता आनी म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येतल्या. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजूचे शिस उंडे हाडूंक विसरलेले. माचव्यान तांचे लागीं एका वयर उंडो नातल्लो. अशें आसता जेजू तांकां सत्राई सांगून म्हणालो, पळया, परिसेवांच्या आनी तशेंच येरोदीच्या कमीराची सत्राई घेया. आनी शिस एकामेका तर्क करून म्हणाले, आमचे लागीं उंडे नांत देखून. आनी 7 उंडे 4000 आमी म्हूण दिल्ल्या वेळार कितलीं दालीं कुटके तुमी भरून काडिल्ले? 7 म्हणून तांणी जाप दिली. तो तांकां म्हणालो, कशें तर आनीकी तुमकां समजना? देवाचें उतर हें.
वाकणी तुका क्रिस्ता उपसिता बापा हो बुंडो गोवासो उपसिता बापा ही वायना चिका आमी तुका कान के तू सर्गी चाराया आमची ही कानी बेडता आज तुका मोगाची ओ सीता बाबा हो बुंडो गोवासो ओ सीता बापा ही वायना चिका आमी तुका म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदेदार देवा बापाक मंत आसलें जावं म्हणून मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमे आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आगावा सर्वस्व मानून घे. भोव कन्नवाळ्या बापा संत अंतोन तुज्या भक्ताच्या उडासाक तुज्या वेदी वयर आमी दवरता त्या देण्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी जसं ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुवें ताका महिमेंत केली तशी आमची पातकां बोगसून आमकांय तुज्या ससण्याच्या महिमेक एक दीस वांटो दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्वर आमच्या देवा दिन वासुया वयशी आमी करू फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदेदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्यास मोगान आमी ताचें मरण समरमता जिया बाते पुन्हा जन प्रकटता थिर भरोश्यान ताच्या महिमेच्या येण्याक रेखता देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे बापा करस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं तेमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपले कुशेन कश्ट मरण सुसुमेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त गयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. त्याच परीन जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्तीक कराराचें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सगट परगटुया. चिसू मेलो चिसू जीवन जाला चिसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो भक्तीपणे उडास करता वजी तसो उंडो ही सडणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वसता. जेजूची कुडां रगसतला आमी समेस्त हांग पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूळट कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्यान समेस्तान तुजें परजळीत मुखार मळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मदये देवाचे माये संगती बागेन जुजे तिजो पती बागेन धर्मदूत संत आंतोन आनी सर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताणें पडूं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवळ. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार जाय कन्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या बागान आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबर शानत तेलांक आमकां तुजे उदार कावकलतीन सर पातकांतली सुटय सर आकांतांतली वाटय. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पळय सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांच घाल तुमचे सव्यास एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुभागी. सम्या तुमचे भितरेंचे म्हाका पावना तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. भागी कितने माया मोगान एक पोटांची येवचे. भागी कितने माया मोगान एक पोटांची येवचे. हांव बरो गवळी म्हणटा सोमी जीव सोदिता शेळया मोच्या. वळखता त्यो वळखतात म्हाका जसे बापा म्हाका हांव वळखता ताका. भागी कितने माया मोगान एक पोटांची येवचे. भागी कितने माया मोगान एक पोटांची येवचे. मुझे उताराय काशा झारा मुझे खरे शिसाव पावतेऱ्या. निसाकी तुम्ही ससाणा जातेऱ्या पाकाच्या गुलामपणांत ते सुट्टेऱ्या. भागी कितने माया मोगान एक पोटांची येवचे. भागी कितने माया मोगान एक पोटांची येवचे. हांव दाखवाल तुमी फाटे तिचे बाप मोसो मारी दाबाकी सो. मोजे दयासो फळदार जोडटलो मुझे शिवाय तुमच्यान कांय करूंक नसो. भागी कितने माया मोगान एक पोटांची येवचे. भागी कितने माया मोगान एक पोटांची येवचे. मुझे दयेवसो भुकेवसो ना मुझे पात्योसो तो तासोना. हांव तो बुंड सर्गीतावन देवून आयलो संवसारांची येतेल्यांक दैवेक जीव दिवचो. Kalzanta ila sumya kami arga divya. Raja di satanami. Kurpe sokal aram karcha pile sunak arga divya. Sagna ursbur tanyam karakla samalla आणि हर रीतीनं आमकां आमच्या कश्टा अनवरांत तशेंच आमच्या सुखांत आमच्या ददुसकाये सयत आमकां सांगात दिला. देखून त्या सगळ्या उपकारा वडया. अर्गां तुका समयांची सू, होगळाप तुका समयांची सू, महिमा तुका समयांची सू, स्तुती तुका समयांची सू, वंदन तुका समयांची सू. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा भाग्यवंत आंतोनीन तुझ्या आनी तुज्या पवित्र सभेचे विश्वासपणाने सेवे केल्ले खातीर सस्नेक संतोषाचो मुकूट ताका फावो जालो.
आम्ही आता सेवलेल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलोन तुजी आनी आमच्या भावा भयणीची मोगान साखरी करूंक आनी शेवटी ताच्या संगता ससनाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसोनेयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे इतर जागी तुका जपा आपले मोरण सुखान वरा नेवसार्थाच्या नावान पडटा कोडे पिडे बरे जाता पर्यंत सांगलीं तो परमयता हांगा पावल्याक बेऱ्यांक पावता कितें सडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा बसोन हाडटा. म्हज्या काळजांत तुका नमान ये सांत आंतोनी. हजार पोवटी तुका नमान. तूं जावन आसाय मिसनार पलगन देव कुरपेचें. जेजू आनी तुज्या सेराफीक बापा साप्रास कसो भोव कलतो आनी भोव अजापांचो पूज जावन तूं बागी जावन आसाय. उगडास कर ह्या जापांच्या संता आपल्या गरजान तुका उलो मारिल्ल्या कोणाकच कुमोक आनी बुसवून तुवें इन्कार करूंक नाय म्हूण उगडास कर. तूं कुरपेन ग्रेस आनी जेजू बाळाचो महामोगाचो इश्ट जाल्ले निमती तिरपातयेने दैर कान घेवन आनी म्हजे मागणे निर्फळ जावचें ना म्हूण खंडीत जाना जावन तुजो आदार हांव सोदतां. हे सांत आंतोनी अजापांच्या संता गरजेवंतांच्या आदारा म्हाकाय तुजी कुमोक जाय. गरज म्हाका आसा ह्या उपकारांची. सर आमचे इरादे ते सावा आशा काळजाचे अत्रेक सांत आंतोनी मारिफात देवाक आमी समर्पण दिवया. पाल्यातावन आराम करचो प्राजिताचो काळ कुरपेचो काळ देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो काळ आमकां जावं दी म्हणून आमी मागया. जायत्यांनी आमचें मागणें विचारलां. जायत्यांक आमी मागता म्हूण बसयलां. तांचोय आमी उडास काडया. तांकांय सांत आंतोनी मारिफात देवाक आमी समर्पण दिवया. आमच्या इगर्जेचें योजन आसा रिटेनिंग वॉल बांदचें. तें योजन देवाक आमी समर्पण दिवया. उदार मनाच्या दानितावन दुडवा कुमोक ताका येवंक. येदोळस जायत्या जाणांनी आमच्या पिरगजेतावन तशेंच बायल्या पिरगजेतावन ह्या योजनाक दुडवा कुमोक दिल्या. त्या सर दानी खातीर आमी मागया. तांणी दाखयल्ल्या उदार मनाक देवी तांचे थंय असरांनी उदार जावं दी. तांच्या सर गरजांनी तांकां पावोवन दी. बरी भलायकी तांच्या कुटुंबांत शांती समाधान आनी तांणी आशिल्लें सर तांकां फावो करून दी म्हूण आमी मागया. आज हांगासर साक्ष दिल्ल्या भयण जेसिंता आनी तिच्या सर गरजां खातीर आमी मागया. जायतीं पिडेस्तां जावंक पुरो आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या वाड्यांत आमच्या पिरगजेंत आनी आमकां कळीत आसचीं आसात. त्या सर पिडेस्तांक सांत आंतोनी मारिफात
देवाक आमी समर्पून दिवया. एक घडीभर आमी बसया. जायतीं तेसावां फाटल्या हप्त्यांत आयल्यांत तीं ह्या परी आसात. बरी भलायकी मेळोवंक 13 जाणां मागोन आसात. रीण फारीक करूंक सेजारा मोगान जियोंक, रीण फारीक करची कुरपा लाबोवंक 14 जाणां मागोन आसात. पाटींतली कठीण दूख गूण जाल्ल्याक एकली सांत आंतोनी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. बे खंत बेजाराय पयस जावंक 14 जाणां मागोन आसात. इगर्ज माथेतावन पयस गेल्ल्यान फाटीं येवंक, एका दादल्याचें लंग्स कॅन्सर गूण जावंक, एका स्त्रियेचें रक्तांत हिमोग्लोबीन नॉर्मल जावंक ती मागोन आसात. गल्फांत एकलो कोरोना द्वारी ICUंत आशिल्लो संपूर्ण बरो जाल्ल्याक तो देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. इस्रायलाक वेची विजा मेळोवंक 2 जाणां, कुटुंबांत शांती समाधान रास करूंक 14 जाणां, शिकपांत बरी गिन्यान मेळोवंक 2 जाणां, बिझनेसांत घाल्ले पयशे वाडी सुमेत फाटीं मेळोवंक 13 जाणां मागोन आसात. बरी सैरीक मेळिल्ल्याक एकली अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. बरें काम मेळोवंक 10 जाणां, तोंडाक जाल्ली एलर्जी गूण जावंक 2 जाणां, आमाल पियोन येतावन सुटका मेळोवंक 2 जाणां मागोन आसात. घरचो जागो बेगीनच नोंदवण जावंक एक कुटाम मागोन आसा. आनी मेळिल्ल्या प्रत्येक विविध उपकारां खातीर तेगा कुटुंबाची देवाक अर्गां दितात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. व्यापार वृद्धी जावंक, एका स्त्रियेची मायग्रेन तशेंच एरपिडा गूण जावंक, भुरग्यांचें देणें मेळोवंक 6 जाणां मागोन आसात. दुवेक बरी सैरीक मेळोवंक एकली आवय मागोन आसा. पोटांत कठीण दूख आसली, जेवंक जायनातलें आनी संपूर्ण दूख आनी पिडा गूण जाल्ल्याक एकली देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. लायसन्स आती मेळोवंक, एका दादल्याचे आर्नियाचे समस्ये सर्जरी नासतना गूण जावंक, 4 म्हयन्याच्या बाळश्याची खातीची पिडा गूण जावंक, 4 प्लॅटां बऱ्या रेटीर विकून वसोवंक, भायर पडिल्लें कानाचें भांगार फाटीं मेळोवंक, मास्कत गांवाचें सिटीजनशीप मेळोवंक, कॅनडा एका स्त्रियेक तिच्या कामांत आनी वस्तेंत भद्रती मेळोवंक, फिक्स जाल्लें काजार एका कारणाक लागून कॅन्सल जालां, परत्यान तांणी 1 जावन काजाराक मुखार सरोवंक, पयशे फाटीं मेळोवंक अशें 10 कुटुंबांची मागोन आसात. शिकोवंक स्कॉलरशीप मेळोवंक, आंगाक जाल्ली एलर्जी गूण जावंक, 13 जाणांक कॅनडाक वेची विजा मेळोवंक, उजव्या बावळ्याची कठीण दूख गूण जावंक 2 जाणां मागोन आसात. लग्नाचें कार्य बऱ्या तरान जावंक, जागो बऱ्या रितीन विकून वसोवंक, तांच्या घराचो वांटो तांकां मेळोवंक 2 कुटुंबांची मागोन आसात. एकल्या चेडवाक 24 जावच्या JEE मेन एग्जामांत बरे मार्क्स आनी रँक मेळोवंक, जाग्याचे समस्ये इत्यार्थ जावंक 13 कुटुंबांची मागोन आसात. एका चेडवाची रक्तांतली एलर्जी गूण जावंक, तशेंच एकली स्त्री ब्रेस्ट कॅन्सरांतावन वळवळटा, तिची सर्जरी बऱ्यान जावन कॅन्सर पिडेतावन तिका सुटका मेळोवंक आनी एका काजारी जोड्यान एकामेका बगसून मोगान जियोवंक आनी डायवर्साची वाट तांणी सोडूंक ती मागोन आसात. तर परत आमी दिंबयेर पडया आनी ह्या सर तेसावां खातीर एक घडीभर मौन रितीन सांत आंतोनी कडेन आमी मागया. सांत आंतोनीची विनंती निरंतरी ह्या तेसावांनी आसून देवातावन तांणी मागिल्लें सर तांकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया. देखून ह्या म्हज्या घरचेन म्हाका बुजय आनी इतले पातयेनेन हांवें मागसो उपकार म्हाका दी. हो उपकार म्हाका मेळटच
तुझ्या दुर्बळांच्या ग्रासाक कानीक दिता म्हूण तुका उतर दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी म्हाका आशीर्वाद दी. आमेन. ये वरच्या सांत आंतोनी तुझ्या मागण्या उर्वी मोल सुख अनवरा देवसार आनी सरतराची वस्याची पिडा पयसरता म्हूण उगडास कर. तुझ्या मरेपाक पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्यो थंड जातात. बंदिवानांच्यो संकली तुटून पडटात. थोडे उठून चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मने उलयतात. भायर पडलेल्यो वस्तू मेळतात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागले सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्राचार पायस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पातयेनी तुजेर दवर न्हू. तुजी कुमोक आमी मागता. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागता. ते सर आमकां सोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. Sant Antoniam abasat vinatik. Cristaचे बसण्याक आमी पावसों चिकाथी. ये सर पदे जरानी सदां जेवच्या देवा भाग्य अंतोनी तुवें तुज्या परजेके वर्तो प्रसंगदार आनी तुज्या गरजांनी बळवंत आदार जावन दिलोय. क्रिस्तांव जिणेची वाट आमी समकतना ताच्या आदारान सर अनवरांतलें सुटशें. सर आमच्या पारखवण्यान तुजी ससें बगीचे आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त मारिफा जो तुजे सवेंची येता रास करता. पवित्र आत्म्याचे कोटान ससना ज्या ससना. बशा मगाळ भाव भयणीनो, आयचे सगळे आराधन मीस नवें डिवायन वर्ड टीव्हीर लाईव्ह प्रसार जावनच आसा. हे सात जालां. डिवायन वर्ड टीव्हीचो अध्यक्ष श्री वॉल्टर स्टीवन मेंडीस आनी पत्नी श्रीमती फ्लोरा मेंडीस तांच्या उदारपणा वरवीं तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाच्या आश्वांचेर हांव मागता. त्याच परी आज कीबोर्ड खेळून रंगीत संगीत दिवन मधुर गितांद्वारे हाची भक्त हाच्या मागण्याक भाग्य आमकां आदार दिल्ल्या ब्रदर जॉन डिसोजा फेरार ताचो उपकार बावडटा. आमच्या फिरगजींत सेवा टिमीचे दियेकोन लॉरेन्स केविन डिसोजा आमच्या आज मिसाच्या बलिदानान त्याच परी नव्यानांत तांणी आमकां संगत दिला. तांचोय हांव उपकार बावडटा. डिवायन वर्ड टीव्हीचो प्रोग्रामार श्री जेस्विन मस्करेनस, व्हिडिओग्राफी कडचो रॉयस्टन मोंतेरो आनी विवियन रॉड्रिगस तांचोय उपकार बावडटा. हर एका मंगळारा आमच्या आराधनाक ह्या मागण्याक आनी पुरा एक 4000 रुपये खर्च आसात आनी मंगळाराचे आमकां आदार दिला. थोड्या मंगळारान म्हटल्या ती अशा कामांत प्रमोशन मेळिल्ल्या खातीर अनिता मारिया डिसोजा नित्या दरवाडो आनी अन्य एका मंगळाराच्या खर्चाक डायलन लविना कुयेल्लो बोंदेल सौदी अरेबिया तांचो उपकार बावडटा. देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर हांव मागता. आज तुमकां समेस्तांक हे निमाणें गीत जाल्लेंच काफी फळार दिल्या आपल्या भुरग्याचो पयलो जल्माचो दीस आचरणच्या संदर्भात राकेश आनी रेना डिसोजा कोशे समोडो तांकां देव बरें करून म्हणटा. देवाची दराळ आशिर्वादां तांच्या कुटुंबाचेर मागता. फाल्यां गोब्राचो बुधवार प्राचीत काळ सुरू जाता. फाल्यां 2 मिसां आसात. सकाळीं 7 वरार आनी संजेर 5:30 वरार. ह्या दोनी मिसा वेळार प्राचिताचो गुप्त जावन माथ्याक गोबर घालची रीत आसतली. मार्चाच्या 11, 12, 13, 14 तारखेर 4 दीस प्राचीत काळाची रेतेरी हांगासर आसा. ही रेतेरी दितात पट्टा डिवायन कोंकणी रेतेरी विभागाचे पंगड याजक आनी ब्रदर्स आनी ह्या रेतेरीच्या यशस्वी खातीर आमी मागया. हर एका मंगळारा आराधना वेळार सुमयातान मुस्तना उपकार मेळ्ळा. मुस्त सऱ्यान जाल्यार सांगतात मुस्तना म्हाका कितले मागले मेळ्ळे म्हणून. तुमी साक्ष सांगल्यार आनी एकल्याक की तांचो बोवार्थ घट जाता. आज एका भयणीन बोवा पुरब्यान साक्ष सांगल्या आनी मुखल्या हर एका मंगळारा कोणी एकली दोगां साक्ष सांगीत तांणी जशें आराधना पयलें 5 मिनटां पयलें म्हाका मेळ्ळ्यार जालें. हर एका मंगळारा 4:30 वरार आराधना मीस आनी नोवेण आसा. तुमच्या त्या खातीर आमी मागता.
आणि या प्राचीत काळार परवा मंगळार हांव 4 जावन 15 मिनटांनी मोठी कुर्सावाट आसतली. कुर्सावाटेच्या वेळार उपरांत आराधन आसतलें. तुमची ते सावा हांगासर सांत अंतोनीच्या इमाजी लागीं ह्या बॉक्सान घालयत. भायर ज्या थंयसर संत अंतोनीच्या ग्रोट्या लागीं घालयत. वॉट्सॅपार धाडयत, ईमेलार बरोवन धाडयत, पोस्टार धाडयत, फोन करनी सांगयत. उबे रावया निमाणें गीत. शिगुणाचे वाटे सोम्या म्हाका सल करपे देण्या तुझ्या आत्मो मोसो मेठ बेसांव घालून तुझे सदांच म्हाका वाग शेळे काळीस हे मोगान तुझ्या पेट कष्टांत आसतना सामोजो आदर पॉयंट मोजे करताना दयेन म्हाका तूं राव. सता वाट सताना मोजे संगी राव अणवारान पडताना सांबाळ म्हाका तूं ग. शिगुणाचे वाटे सोम्या म्हाका सल करपे देण्यान तुझ्या आत्मो मोसो नेठ बेसांव घालून तुझे सदांच म्हाका वाग शेळे काळीस हे मोगान तुझ्या पेट मोगाळ पुत्रा सोय आमकां मोया आशिर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन युवरांक आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.